सामको बेस्ट आसा व्यू, तुम्ही येऊन विजीट करपाक शकता. हांव सत्यम आनी किरण वॉटरफॉला कडेन मातशें सकयल येयल्या आनी हे पळय दोग जाणां मूर्ती पळय कशी दिसता ती सामकी. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्हिडिओ. आयज आमी चल्ले मुर्डेश्वर आनी सगळे आतां पेट्रोल पंपार येयल्ले पळय. पेट्रोल घालतले आनी वयतले आतां. आनी म्हाजे बरोबर रोहीत आसा आनी तीग जाण येवपाचे फाटल्यान बसतले ते. आनी आमी आतां चल्ले शिरवय आसा पळय सद्याक. तुमी व्हिडिओन कंटिन्यू रावा, तुमकां पळोवपाक मेळटले बरें बरें कितें म्हणटा ते एक्सायटींग क्लिप्स सगळे. फाटल्यान पार्टनर येयल्ले आसा आनी दोग जाण दाखय रे फाटल्यान दाखय. केपें पावल्या आनी एक आमी तो गॅसाचो बर्नर सोदता. आमी त्या पेट्रोल पंपार पेट्रोल घालना, हांगा या म्हणपाक लागलो रोहीत. आनी हे पळय पेट्रोल घालता, जीपे बी जायना म्हणटा पळय. कितें सीन ती कांय समजना. पेट्रोल घातला पूण जीपे जायना खंय. हांवें करमल घाट काडटले आनी मागीर काणकोण पावतले. काणकोण मेळया, पाडी मेळया पाडी. आतां आमी करमल घाटाचेर आसा आनी गणपतीच्या देवळा कडेन पावपाक येयल्या. आनी तुमकां आतां गणपतीचें देवूळ पळोवपाक मेळटलें. आतां हांगा सायडीन पळोवपाक शकता तुमी गणपतीचें देवूळ. दाखय रे तो व्यू दाखय. रावना रावया रे. आनी एकटो येवपाचो आसा आमचो, तो कारवारच्यान येवपाचो. आनी आमी 4 जाण आसाय पळय. आनी आतां आमी गणपतीच्या देवळा कडेन येयल्या. बय हें गणपतीचें देवूळ. बय तुमी पळोवपाक शकता गणपतीचें देवूळ. आता आम्ही काणकोणा पावपा. आतां कारवार वचपा हायवेर आमी टच जाल्यार हो न्यू तो हायवे जालो तो. आनी पळय ड्रायव्हर आमगेलो हायवे ड्रायव्हर आसता पळय तोंड घेवन. आनी हो हायवे आतां आमगेलो आनी हो मिस्टर एमएलए. आमगे फुडें एकलो कोण पिकअप करपा जाय भुरगो, बारीकसो भुरगो आहा, तेका मात पिकअप करपा जाय. आनी हो एकलो फाटल्यान बसला. आनी मागीर आमी सद्या आतां कारवार वयता, पळोवपाक शकता. बाबा हो आमगेलो मिसींग पीस आयज आमकां मेळ्ळा. केन्ना मेळना तो तोंडार सारकी जाता. तसोच ना रे अशी व्हिडिओ बरी येता. आनी फाटल्या दिसांनी एक ब्रिज मोडलेलो थंय पडटा रे हांगा सायदी पे कारवार हांगा एक ब्रिज मोडलेलो. आनी आयकला आसता आनी तुका आयकला आसतना हांगा एक ब्रिज मोडलेलो, 2 लेन आसलेले ते. आनी तुमकां आतां दिसतलो तो ब्रिज मोडला तो दिसता का पळोवया. रे तुमकां ब्रिज दाखयता आतां. दाखय रे रोहीत दाखय सायडीन. फुडें पडला तो मुखार पडला ह्या सायडीन. As you may see the bridge, broken bridge of Karwar. I'm the Karwar's special supplier. टनल मेळटलो आनी आमी टनलांतल्यान क्रॉसिंग करतलो. कितलो व्हडलो रे टनल? पळोवया आतां कितलो व्हडलो टनल. हेवी ड्रायव्हर हांगा बोर्ड बी मोडल्या पळय. खबर ना कर्नाटका पुलीस कितें करता. आवय काय ऑन मार.
अबे फातरा तो टन ना तुम्हें गेलती आग बाय गेली म्हणून साइडी पळता अनेक टनर होय काबर दुसरो टनर हांगा टोल बी काय ना फ्री आमची होना आम्ही आमचे ड्रायव्हर आता मात्र हेवी कट मारून धावला ऑर्डर बोलो बाईक डबल एंट्री फ्री हा पडटा ना टोल असा फर्स्ट टोल आमकां मेळ्ळो असा हांगा आनी आतां टोल क्रॉसिंग करतले पळया कितलो पडटा तो मेळटा पळया फ्री बी सोडटाले पळया रोहित मुखार एमएलए भरला मुखार एमएलए मुखार बसला एमएलएच्या औकात काय ना पैसा नाही फास्ट ट्रॅक हे कितें फास्ट ट्रॅक बी काय रोकडो दाणी दवरला नाही कॅश कॅश जीपे करायचं जीपे आम्ही आता टोलाचेर आसा आनी कितले रेट टोलाक 230 खंय 230 खंय कितले रेट आले आम्ही आता मिर्जान फोर्टा कडेन पावल्या असं सध्या मी पळय साईदीप किरण आनी रोहित मुखार वयता आता आमी फोर्टा कडेन पावल्या मिर्जान फोर्ट बरो व्हडलो फोर्ट आसा टायमींग पळया सगळं कन्नडान बरयलां मुखार आमगेलो एमएलए वयता एमएलए फॉलोड बाय एमएलए फॉलोड बाय जयकालीस कोलॅब करे रे जवान आमची अशी एंट्री आसा वचपा खातीर भितून अंदर जाने का ना अशें अंदर वचपाचें अशें वचपाचें भितून काळोख मरे भितून वचपाचें बेस्ट आसा हांगा पळय फोर्ट आनी अशें कितें उडी घालपाची हांगा पळोवपाक शकता हे आमगेले रोहितान मारला ए रोहितान मारला हे पळय हे सगळे रोहितान मारला खंय डेंजर बाय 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 बेळगाव होता ही वाया बापून आम तसंच या मरे तर गोंया गाडयेंतल्यान ही पळोवपाक शकता तुमी तेजी व्हडली बाय ती इट्स व्हेरी डीप पियर नाक मारपाची नाका व्ह्यू पळोवपाक शकता का
वो आम्ही टॉप व्ह्यू पळोवया हांगसरल्यान पळोवपाक शकता तुम्ही हांगसरल्यान व्ह्यू. This is the view from the fort. See our guys. हो तुम्ही व्ह्यू पळोवपाक शकता हांगा काय बरो दिसता. आनी हो आमगे लॉगर हांगा आमगेलो MLA आम्ही मातशें एक्सप्लोर करता आनी सगळे वचून पळयता कितें आसा तें कशें व्ह्यू येता तें पळयता. आयज आमी कर्नाटका एक्सप्लोर करपाक येता. कर्नाटका जा कितलेच मारता फोन आमी हांगच्यान अशें सकयल वचपाचें. हा सायदी पळय हितून रावन काडलेलो फोटो भितून बेस्ट आसा व्यू पळय. हे लोकेशन आसा पळय थंय हांव 8 वर्सां पयलीं येतलो हांगा आनी हांगा रावन एक फोटो कॅप्चर केल्लो हांवें. येयल्लो तेन्ना सगळेशे वयर बी आसा पळय थंय एक्सप्लोर करपाक मेळटालें वचून. आतां तें सगळें बंद केलां पावसा खातीर. ही सगळी वयर लोकेशनां आसा ती बंद केल्या पावसा खातीर. स्लिपरी जाली म्हणून. हे सगळे टनल्स दिसता मग. टनल्स ना रे हांगच्यान खंय भायर सरता दिसता. सामको बेस्ट आसा व्यू. तुमी येवन विजीट करपाक शकता. आमी मिर्जान फोर्टासून दुसऱ्या लोकेशनाचेर वयता. तुमी स्टेट येवन रावा कंटिन्यू रावा. आनी मॅगी बी घेतल्या तेंच्यांनी पळय कितें चिप्सां घेवन येयला. कितें प्लॅनिंग म्हणून कळना खंय रांदतलें म्हणून कळना. रांदतले जाल्यार मुखार व्हिडिओ दिसतली कंटिन्यू रावा व्हिडिओ. मजा आमच्या नाकरे म्हणटा सावड्ड्या पेलील्या भशेन बेश्टेच भोंवता. आनी पळय हय हय सुपर मार्केटान भोंवताय पळय. तूं घालो जाय रे ते सगळें बाजार करता. फाटल्यान पळोवपाक शकता कसली वायब्स आसा ती फाटल्यान. तुमी हांगच्यान पळोवपाक शकता व्यू कसलो आसा पळय. ती सायडींतल्यान एक ब्रीज आसा आनी आमी आसा आतां लायट हावसा कडेन आसा कर्नाटका. कळ्ळें न्ही. पळया व्यू पळया. आम्ही टेंट लायला आता आणि हो व्यू पळया. मी टेंट लायलो बघा. इथून स्पेस बी पळोवपाक शकता. इतलो तुका हे लागलो रे त्रास. किरण आनी हांव टेंट घालून बसल्या भितून. हे पळय आजू आमी आतां टेंट घातला आनी सायजी म्हणटा रातचे रावया म्हणटा पूण आमी रावपाना. पिसवला तो टेंट घातला पळय. टेंटा घेतला कसो दिसता पळय. टेंट पळया कसो टेंट घातला तो. आनी फाटल्यान व्यू पळया पावरफूल व्यू दिसता आमकां. हे पळय खावपा बसल्या टेंट घातल्या आनी कितें हाडला तें पळय. मीठ हाडला खंय. मीठ घालपाचें. ही पळय चावी गाडयेची बॉल्सान घालता. कित्याक खबर आहा हें धडाची न्हू. शेणय जाल्यार आमी उरले कर्नाटकाच. कर्नाटका मुखार आहा रे आमी. हय सामकें. आनी हो पळय मिरची पावडर खतरनाक. पळय टेस्टी. हो बघ तू सेटिंगा कडेन सेटिंग युट्यूबाचेर
लोकेशनाचेर येयला आनी हांगा गाडी पार्क केल्या. आमी एक वॉटरफॉलाचेर वचपाचें आतां. कांदेगुडी म्हणून वॉटरफॉल आसा आनी पळोवया आतां कसो वॉटरफॉल आसा तो. आमी आतां कर्नाटका एक्सप्लोर करतले आनी एक हांगा कांदेगुडी म्हणून वॉटरफॉल आसा आनी तो पळोवया वॉटरफॉल कसो आसा तो. आनी आमी आतां वयता ट्रेकिंग करून वचपा पडटा मातशें. 10-15 किलोमिटर अशें ना 10 मिनटां अशें आहा दिसता म्हाका. 10-15 मिनटां अशें ट्रॅक आसा आनी आमी वयताय वॉटरफॉल. लोक येता आनी आमी वयता आतां. आमी आतां वॉटरफॉला कडेन सकयल वयता. रोहीत बी आमी रोहिताक सोडटा. रोहिताक घेता ना सद्या व्हिडिओन आनी चलपा पडटा पळय. एरिया पयशी आसा चलत वचपा पडटा. चुकोन आमी सकयल पावले आनी सामकी खरज मारपा लागली पळय. हे आमकां सारके रोड दाखोवना तेंच्यांनी. आमचो किरणान दाखयला आमकां वॉटरफॉल आहा म्हणून. पळोवया आतां किरणान कितें किरण खंय व्हरता तो पळोवया. कोणाची फार्मशी दिसता म्हाका पळोवपाक. मातसो दिसता मातशें वयता आमी. कसलो हाय वॉटरफॉल. हांव सत्यम आनी किरण वॉटरफॉला कडेन मातशें सकयल येयल्या आनी हे पळय हे दोग जाणां पळया वयरूच रावल्या येवपा पळयना सकयल. आतां मुर्डेश्वर पावपाक गेले पळय एंट्रन्सा कडेन पावल्या आनी गेटींतल्यान भितून घेता आतां. रोहित आनी मदींच रावला म्हणटा. हांगा रुमान रावपा येयल्या लक्ष्मी निवास. गाडी हांगा पार्क केल्या हांवें आनी आतां आमी रुमान येतलो वयर आनी किरण आसा पळय आनी ते पयलींच गेले दिसता म्हाका रुमान. हांगा म्हणल्यार तुका नॉर्मल रूम मेळटा कित्याक मातशें भितूनशें पडटा म्हणून. रिसेप्शन आहा आनी आमी आतां रुमान वयतले. वन नॉट बेड रूम आसा आमचो. रातचे देवळा कडेन वयता. आनी टायमींग कितलो जाला रोहीत? सांग रे. 8:30 जाल्ली आसात रातची आनी आमी आतां देवळा कडेन एक बेश्टी पासय मारून येता रातची वाऱ्याक. आनी हे घरा कडेन बी भायर सरलेल्या भशेन आमी काळखाचे आतां वयता. बरें सद्या तांकां बी आतां मातशी संवय जाली लोकांक सदांच करता म्हणटकीर हांव. बरें मारत्या. आतां आमी हांगाचे स्ट्रीट्स आसा पळय थंय भोंवता शॉपिंग करता. मुर्डेश्वर टेम्पल मुखार आसा आनी हांगा आयल्यान शॉपिंग करता पळय पळोवपा शकता हांगाचो व्यू एक. आनी आमी आतां टेम्पल हांगा वयता मुर्डेश्वर मेन टेम्पला कडेन वयता रातचे विजीट करता. आतां फ्री अशें आसलेले टायम म्हणून आमी आतां विजीट करया म्हटलें हांगा टेम्पला कडेन. आनी तुमकां दाखयतलो हांव आतां कशें दिसता रातचो व्यू कसो दिसता दाखयतलो हांव. सायडीन स्टॉल्स बी आसा सगळे आनी आमी आतां टेम्पला कडेन येता. पूण आतां म्हाका दिसता लायट सगळे बंद केले दिसता. बेश्टे पळोवन येता आमी. आमी आतां टेम्पला कडेन पावले पळय टेम्पल. हांगचे तशें एंट्रन्स गेट आसा आनी अशी भितर वचपाचें. रातची तितली विजिबिलिटी ना सारकी तुमी पळोवपाक शकता. मागीर मॉर्निंग तुमकां बरो व्यू दाखयतलो. पळोवपाक शकता कितली हायट आसा पळय. तकली वयर करून पळोवपाक पडटा
वय सामकी आम्ही पळयता तिथे फाटण्या वयता रिनोवेशनाचें काम चालू दिसता कितें बांदलां पळय सायडींतल्यान सगळे खांबे अशे आनी हे मुखार वयता तुमी शंकराची मुर्ती पळोवपाक शकता पळय सारकी पूण क्लीन विजिबल जायना ती काळोख जालो ना आतां म्हणून तितली विजिबल जायना ती सारकी लायटीस आनी कितें कितें आसा बारीक बारीक भुरग्यां खातीर लायट्स कितें कितें आसा हांगा कितें कितें आसा बारीक बारीक सायडीन घेता दिसता पण घेता म्हणटा दोन लॅम्प बरेच ब्रायट आसा सामकें त्याच्या मुर्ती कडेन वयता आनी बरो बीग स्टॅच्यू आसा सामको पळया तुमी मॅच ते सांगा पळया हांगच्यान अशें भितून वचपाचें हय अशें अशें वचपाचें हांगच्यान अशी एंट्री आहा वर चडपाची आनी आतां रात जाली म्हणून लोक कोण ना रातचे आतां 9 जाल्या रातचो कसो दिसता तो सारको बेस्ट दिसता पळय बेस्ट दिसता रातची पळया मूर्ती पळय कशी दिसता ती सामकी बेस्ट दिसता कडल्यान सगळो बीच आसा बीच आनी आमी आतां वयता सामको वारो मारता आमकां आनी बरें दिसता मूर्ती पळय फाटली सायड पळय अशी पूण ते आतां विजिबल जायना फालतू पयले अरे मागीर लागून उरता ब्रेक लागून उरता एक फ्रंट व्यू सकल देवूळ आसा पळय हे तुमकां फाल्यां दाखयतलो हांव सकाळीं वयर मूर्ती दाखय आनी वयर मूर्ती कितले फावटी दाखयली मरे कळपा नाका खंय देवूळ खंय शॉप्स आसा कितें कितें बारीक बारीक कितें घेवपाक मेळटा पळोवपाक शकता अशे झुंबर्स आनी बारीक बारीक कितें कितें आसा पळय अशें वाजोवपाक दिसता कितें कितें अशें बारीक बारीक आसा तुमी येवन घेवपाक शकता सकलच आसा देवळाच्या सायडीन खावपाचे स्टॉल आसा आनी हे कितें कितें आसा सगळे स्टॉल आसा पळय रातची जाल्या 9:30 जाल्या आनी कामत यात्री निवास म्हणून आमी एक हॉटेल आसा दिसता तितून आमी खावपाक गेले आतां तेंच्यांनी कितें सांगलां दिसता पुरी भाजी मसाला गोबी मंचुरियन अशें कितें सांगलां दिसता सगळे बसले तुमी कर्नाटकाचे दोगां जाणां तूं कर्नाटकाचो आमी कितें मसाला डोसा ऑर्डर केला पळय आनी येवपाचें दिसता कितें आनी पुरी भाजी म्हणल्यार बारकेलीची पुरी भाजी येतली म्हणून ह्यो पुरी पळय रे कितल्यो मोठ्यो येयल्या त्यो भाजी दिसता पुरी आनी भाजी कितें व्हडल्यो पुरी कितल्यो व्हडल्यो येयल्या रे पुरी भाजी लांबडी भाजी बटाटा भाजी दिल्या बटाट मिक्स खबर अशी कुडी काडपाचे माझे होत ना मरे ना ना म्हाका ते येतलो ती व्हिडिओ घेवपाक जाय मरे तूं आनी हाडटा कितें आदीत गरम अरे मागेली पुरी भाजी येयल्ली आसा पुरी भाजी थँक्यू आतां हांव घातलो पूण तुमकां दाखोवपा ना बसले पळय आनी हांव बी घातलो गोबी कितें हाडलें टेस्टी आहा मरे गोबी कितें हाडला हें काय कितें हाडलें म्हणल्यार हें आहा वरत पळया
रथ हो रथ रिफ्लेक्शन आणि बरे लायटीचे व्यू आसा पळय आमी ओनली इम्पॉर्टंट कॉल रुमान आहेत आमच्या फालतू फालतू कॉल पळय टाइम चड जाला न्हू 10 सुमार जाले दिसता आतां आनी आतां लेट नायट जालें म्हणून आमी आतां रुमान वयता बर्थडे करता रोहितालो फाल्यां बर्थडे दिसता फालोडा घेया रोहन काय रे आम्ही फालोडा घेऊन येला फालोडा फालोडा हे साईड हे पळय आमी रुमा कडेन परत येयले आनी फालोडा बी घेवन येयला तेणी सायडीमान स्पॉन्सर तीन घेवन येयले आमी परत रुमा कडेन पावले आमी बरो लागता खंय सायडीक मातशें स्पीड ब्रेकर घसक घसक तेंच्यांनी रचना करपाक परत पडपाक हे आमी 10 महिन्या खातीर रूम घेतला 2000 years later. सकाळी सकाळी आमी उठले आतां आनी आतां देवळान वचपाची तयारी आमी सगळे देवळान वयता आनी चेकआउट करता आमचें चेकआउट आतां करपा ना मागीर करतले सकाळी सकाळी आमी आतां सकाळी सकाळी आतां आमी ड्रेसअप जाता बायक हांगा लागतली आमी आतां देवळान वयता हांव आनी रोहीत एक दीस येतले गाडी घेवन आमी आतां चलत चलत हांगा वयता म्हणटा तें मुर्डेश्वर टेम्पला कडेन वयता आतां सकाळी 7:45 जाल्ली आसा आनी आमी मुर्डेश्वर टेम्पला कडेन वयता तुम्ही पळोवपाक शकता हे तळेशें आहा तेंचें टेम्पलाच्या ऑपोजीट आसा आतां आमी रातचे हांगा ह्या स्ट्रिट्साचेर रातचे भोंवताले आनी आतां आमी सकाळी फुडेयले सकाळी व्यू सामको बेस्ट दिसता पळया मॉर्निंगचो व्यू चड बरो दिसता रातचे चड कांय विजिबिलिटी नासली तरी पूण बेश्टे येयल्ले आमी पळोवपाक रातचे लायट बी कशें आसा बेस्ट दिसता पळया आतां आमी टेम्पलाच्या फ्रंट गेटी कडेन पावल्ले आसा आनी पावसाचें कंडिशन मातशें बरें आसा नाल्यार पावस येतालो मातसो एंट्रन्स गेट आसा एंट्रन्स करता आमी देवळाच्या भितून आनी हांगा सायडींतल्यान बीच बिल्डींग पळय कशी व्हडली दिसता ती रातचो व्यू दिसना जाल्यार सायडींतल्यान जाल्यार आतां ही बिल्डींग पळय वयर पळोवपा पडटा सकयल्यान कांय अशें विजिबल जायना आनी डिजायन आसा पळय बारीक बारीक सामकी मुखार हे टेम्पल भितर आतां वयतले आमी आतां देवळाच्या भितून वयता वे टू टेम्पल वचपाचें देवळा भितून लिंग हे आसा पळय शंकर पळोवपाक शकता बारीक बारीक टेम्पल्स आसा गणपतीचे मारुतीचे टेम्पल आसा आनी हांव आत्तां देवळान भितून वचून येयला हें देवूळ आसा तितून भितून वचून येयला हांव पूण देवळान भितून विडियोग्राफी अलाव ना तेच्या खातीर हांवें विडियो काडूना भायर अलाव आसा टेम्पल्स आसा पळय बारीक बारीक टेम्पल्स आसा हांगा गोल्डन पालकी रियल गोल्ड तें मी पळय प्रसाद घेतला देवळांतलो प्रसाद आनी आतां आमी हेजे कडेन वयता शंकराची मुर्ती कडेन वयता
बीच पळय कितले उदक वाडले ते भरती जाली दिसता जाय ओढून जाय आनी पळय मुर्ती सगळी कशी दिसता ती फोटो पळोवपाक आमी आतां शंकराच्या मुर्ती कडेन वयता पळया हांगच्यान बरी दिसता पळय शंकराची मुर्ती व्हडले आसा रे न्हू कितली मोठी आसा पळय मुर्ती चढपा खातीर हां पळय कशी मुर्ती दिसता ती वाव आमी आतां शंकराच्या मुर्ती कडेन वना आसा आनी फाटल्यान म्हाज्या फाटल्यान आसा नंदी आसा व्हिडिओग्राफी अलाव नाही आसा पळय आनी हांगच्यान सायडल्यान दर्यो रोहित ते काल आमकां दिसताले पळय ते मदीं ते बेटशी आहा पळय ती मदीं आतां बोट घेवन पळय तो बोट घेवन पळय कितलो बारीक दिसता तो फाटल्यान पळय कसो दिसता तो कितलो व्हडलो आहा रे हायटीन तुवें आनी कितें आहा मरे व्हडलें आतां बोट घेवन आहा मरे बोटी थंय बी आहा मरे बारीक बारीक फाटल्यान पळय कितलो ह्यूज आसा तो सायडीन एक टेंपल आसा चाट करता आसता वारो बी सामको बरो मारता मी आतां देवळान वचून येयल्या आनी ह्या हॉटेलान येयल्या खावपाक आतां पळोवया कितें खावपाचें तें आतां सॅलडचा घेतला आमी आतां पळय आमगे रूम कार राज्य आनी आमी आतां चेकआउट करता हांगच्यान चेकआउट करता चल बंद कर 108 नंबराचेर रावल्ले आमी चलया मरे आतां आमी वचपाक भायर सरल्या बरें दर्या सद्या व्हिडिओ काड रे कित्याक खबर आहा कितें हाडलां पळोवपाक शकता तुमी झुम्मर गाडयेचो झुम्मर म्हणून